घेऊन बसला प्रेडिएटर बोलात रे गोड आठ केले सिस्टम कशी आहे रे वेगवेगळी प्रजातीची नुसती हंसर बट आता साईज बरी साईज आहे म्हटल्यार आम्ही काढले जग मातशे मोठेशे तुम्ही पळया सत्यमान परत एक फावटी हांगसर आपल्याला च्या दाखयले आसा आणि कोकरां तिने आज कोकरां काडपा रे ब्युटिफूल फिश पावरफुल दिसता आणि तुमकां मेळटा व्हिडिओ फूल पळया सामको आणि तुम्ही लायक करा चॅनलाचेर सबस्क्राईब करा आणि कमेंट बी करून सांगा म्हाका कितें वर्ष करता जाल्यार ओके. तर सगळ्याचो परत एक फावटी येवकार आसा एक नवीन व्हिडिओचेर. आयज आमी येयल्ले आसा काणकोण आणि पावले आमी भरपूर लेट बारा जालीच म्हाका आणि बिचार आसा आवाज खबर ना इतका म्हणा तुमकां बट सारकी थंड बार येता इतल्या गरमी जाल्ली बट आयज आतां सामकी थंड नॉर्मल टेम्परेचर सारको आणि फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता शांत आसा तसोच सद्याक बी आसा आणि आमी फाटल्याच्यान पळया म्हणजे दाखयता एक फावटी रावंड मारून पळया हांगसर आमी मागीर वयतले हे एरियाच्या मागीर वयतले हांगा पयर खूब फावटी येयला पयलीं बीन तुमी पयली व्हिडिओ खबर पयले चॅक केल्यार तुमकां कळटलें ओके. सो हो आसा आमगेलो आयचो फिशींग स्पॉट. सो आमी पळयता आतां ट्राय आवर लक म्हण तशें करून दंपर जाल्लो आसा ओके. सो पळया कितें मेळटा तुमकां दाखयता रोखडेच ओके. प्रॉन्स सुंगटां म्हण तशी बारकी ती हाडली आसा आणि आमी रॉड सेटअप करता आतांच सुशांत काडया मरे कितें स्टॉप सत्य हांगसर आसा कंटिन्यूअस रॉड घेवन येयला आमी आनी साडीच्यान तुमी पळया हांगसर बीच लायन म्हण तशें करून बेस्ट सारकी एक नंबर ओके. सो हांगसर सगळें बरें आसा सिस्टमॅटीक आमी आतां कास्टिंग करून पळयता मागीर थंय वयतले आमी त्या हाडचे आमकां नुस्तें लास्ट टायम भरपूर काडलें हांवें सत्यमान बरें बरें जावं पूण काडलेलें ओके. आमकां चड एक्सपिरियन्स ना दर्या लायनीचेर फ्रेश वॉटर वेगळी जाता दर्या वेगळी जाता तरी आतां हांवें एक कितले फावटी मारून पळयलें बट नो हें जाता कांय मेळना. सो आतां चेंज करता आनी बारीक ताका हें घालून पळयता ओके. सो पळया हांगसर जेन्ना हांगसर भरती जाता तेन्ना हांगसर हे पुल्स फॉर्म जाता बारीक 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 बारीक. लास्ट टायम आमी थंय येयल्ले तेन्ना हांगा दोग जाण फातराचेर उरले आनी उदक इतलें जाल्लें की हेजे वयल्यान उदक वयतालें आनी मागीर तांकां दोरी लावन बीन काडपाक पडलो. सो तसो जावपाक आमकां नाका. आमी जेन्ना भरती जावपाक येतली तेन्ना आमी ते फातराचेर वयतले सो थंय उदक लागना तशें करून. सो तुमी मातशी रिस्क घेत नाका मातशी कंडिशन पळया उदकाचें कित्याक तुमी दर्या कडेन फकाण करपाक शकना ओके. सो दर्या कडेन फकाणां केन्ना करप ना उदका कडेन उज्या कडेन म्हण तशें करून कित्याक केन्ना कितले व्हड जावप पण सांगपाक शकना. सो हांव असो वयता कितें आसा जाल्यार पळया हांगा नुस्तें नाजाल्यार कुल्ली आसा जाल्यार कोण तर अजून दिश्टी पडना म्हाका. तर हांव एक रावंड मारता असो आनी सद्या मागीर रॉड सेट करता. कुल्ल्यो कश्यो मोडटा तें म्हाका कळना अजुनूय. सो हांगा उदक आसा आनी आमी अशें येयले न्हू आतां तेन्ना आमी पयले आतां परत येयला कुल्ली पळया कुल्ली मेला. आय डोंट नो दीस इज द फिमेल. सो मेल आनी फिमेल कळना जाल्यार हेजेर जे मोटे आसल्यार ती फिमेल ती जेन्ना बारीक आसता वी शेप जाल्यार ती मेल ओके. सो ही कुल्ली आतां मेला सॉरी कशी ती खबर ना म्हाका. आनी तिका आतां पळय उदकां हें जाल्ली आनी आतां फ्लोट जाता अशी करून आनी बी आसा तुमकां दाखयता हांव. आनी एक पयलें हांवें पण खंय ती खबर ना म्हाका. आनी हांगा बी बारीक बारीक कुल्ली आसा. सो हांगा एक पळया तिजो तो हें दिसता पळय मुखारलो दोको कशी मरता तें खबर ना म्हाका. मे बी सांगपाक शकना कोण पक्षी बीन कोण घेवन येवपाक शकता तांकां ऑर नाजाल्यार उदक लागून नाजाल्यार उदकान कशी पडटली उदकान मरना त्यो खबर ना कशी मेल त्यो कुछ नहीं है इधर. सो हम जा रहे हैं उस तरफ. व्हाट इज दिस दीज आर द बॉटल्स. तर वरया ओके. सो हांवें स्टार्ट केलें दिसता तेणी लोकांनी स्टार्ट केला फिशींग करतालो आनी हांगसर हे पळय खबर ना म्हाका फीश तें तुमकां दाखयता हांव मातशें वयर व्हरोन. ब्युटिफूल फिश ब्युटिफूल ते कलर पळय तेका तुमकां दाखयता हांव. ब्युटिफूल फिश पावरफूल दिसता कलर पळय तेजे जस्ट सी द कलर्स मॅन. ते मातशें एंग्री आसा बरें पडटा आवयस ओके. सो मोबायल आसा हातीन एक हातीन कलर पळय खबर ना नुस्तें हें आतां लागलो म्हाका बारीक सायज ओके. सो कलर्स पळया तेजे कलर्स बरें दिसता पळोवपाक. एक बारीकशें कॉकर काडलें आसा हाड पळया शेडांक काडया बारीकशें कॉकर सत्यमान हांगसर काडलें आसा आपलें ओके. कॉकर हय कॉकर खबर ना कितें मातशें आवयस
कोकर न्हू जाल्यार तुमी मातशें कमेंट करून सांग कोकर तें अशें दिसता म्हाका जाल्यार. ओके सो हे आमचे सेकंड नुस्तें आयचे काटे ते खाता. तुम्ही पळया सप्तमान परत एक फावटी हांगासर आपल्याला ज्याद दाखयले आसा आनी कोकरा तिने आज कोकरा काडपा रे मोठे काडपा कितें ओके आनी कोको लागले आसा आमकां ताका आमी काडटा आतां. ओके हांगसर मातशें कोकराचो सांबार पेटलो हा. ओके तो हांव तयार जेवण करता. फायनली सुशांतान आपले कोकर काडले हा. दोनच्यान मेळनाले ताका एक बारीकशें मेळ्ळें बट आतां सायज बरी सायज आहा म्हळ्यार आमी काडले ताका मातशें मोठेशे सत्यमाच्याक मोठे काडल्या तेणी. ओके पळया सगळें हांगसरच आनी नुस्तें हांगा पोंदा दवरलें आसा आमी. ओके एका मात काडटले भरपूर गाडया. तुमी पळया वेगवेगळे प्रजातीचे नुस्तें मेळपा लागला. ती वेगळी प्रजाती दाखयता तुमकां सगळ्यांनी सत्यमान बी काडले सायडीच्यान ते हांवें फर्स्ट काडले ते नुस्तें आनी म्हाका लागले ती वेगळी प्रजाती वेगळी जाता. बट पळया ही एक प्रजाती सत्यमान ते बरे फोर्स मारता दोनी पळया लागीं हाडून धरता. वेगवेगळी प्रजातीची नुस्तीं हांगसर मेळपा लागले आसा आमकां. ओके हे पळय पळया सिस्टम काटा तें काम येता. सो तर आतां आमचे हांगसर गरोवन जालें आसा. आतां आमी वयता लंच ब्रेका आमगेल्या आनी टायम 2 जावन गेली आनी आमी सद्या तरी बारीक आनी मोठी सगळी नुस्तीं धरून 10 जाल्यां आमगेली. सांजची वेळी आसा ती फ्राय करपाक बरें सांजची कडये बी जाला आमगेलो आनी सांजची वेळी आमी फ्राय करपाक काडटले. ओके आतां आमी जेवपाक वयता. जेवून मागीर रोखडे येवपाचो टायम वेस्ट करपाना बिकॉज आमकां फिशींग करपाक चड उमेद जेवपाक परस बट भूक लागता म्हणून मागीर येतले जेवून जेवपाक वयता. सो ते मुखार वयता पळय आनी तुमकां दाखयता आमी लागीं वयतले ते एक लागीं एक हॉटेल आसा थंय पयस वचपाचो पयस वचपाक परवडना वचोन येता म्हळ्यार टायम ना इतलो. ओके आनी जेन्ना हांगा उदक चड आसता पळय हें सगळें हांगा बुडटा हे सगळें कांय उरना. हां रस जाला न्हू वारो चड मारता सामको आनी चड वारो मारता म्हणून आमी आसूं म्हणलें बायटच नासलेली 5-10 मिनटां बायटच नासलेली म्हणून आमी उठले थंयचे आनी आमी आतां मुखार वयता. ओके सो तुमकां डायरेक्ट मेळटा हॉटेलान. तर सद्या तरी आमी आतां जेवपाक पावले आसा. ओके आनी आमी आमचे रायस प्लेट सांगले आसा किंगफिशाचे तुमकां दाखयता. हय पळय सद्या तरी आमचे रायस प्लेट आनी हे बी हांगसर स्टार्ट केले. सिस्टम कशें आहा रे रायस प्लेट कशें आहा आवर सत्यम ट्राय केलं पण बेस्ट सत्यम म्हणटा बरी आहा तसो सुशांत म्हणटा बरें आहा. आमी आतां जेवतले आनी परत शूट मारतले आमचे फिशींग करपाक. ओके आतां आमी जेवता आसता गोंय सिस्टम. तर सद्या तरी आमचें जेवण जाल्लें आसा हांगसर आनी जेवण बरें जालें. आतां आमी परत आमचे बॅक टू ड्युटी म्हणटा करूं आनी जेवण कशें जालें जेवण कशें जालें बरें न्हू सांग मरे पांच तुमकां बोर्ड दाखयता हांगसर सिमाज फूड हावस असो आसा पाटणेम वयता तेन्ना तुमकां रायट सायडीच्यान मेळटलो. सो हांगा येवन तुमी एक घरगुती म्हणटच करून रायस प्लेट जेवपाक तुमकां जाल्यार आमी भरपूर सोदली आमकां रायस प्लेट जातली बिकॉज आमकां दंबारचोली ते चायनीज चलना. सो हांगसर एक आमकां मेळ्ळें आनी खरें खूब बरें आसा. तो तुमी हांगा येवन चॅकआउट करपाक शकता. ओके सो आतां आमी वयता सिस्टमॅटीक सद्या तरी आनी निंबूच जाय म्हणटा सत्यम. ओके सो आतां पळया आमगे थोडें नुस्तें मेळटलें आमकां. आमी जेवून हांगसर आमच्या परत प्लेसीचेर वयता. ओके सो आमी बरें सारकें सिस्टमॅटीक जेवलां. सुशांत म्हणटा आपल्या न्हिद येता आनी हेका न्हिद येवपाना सद्या तरी पूण सुशांत म्हणटा आपल्या न्हिद येता. सुशांत हांगा न्हिद बी खाची न्हिद या कळ्ळें टायम खबर ना म्हाका 4 3:30 4 हितूनच आमी पळयता तें सगळें सिस्टम. ओके सो आमी ते सायडीच्यान वचपा आसले बट आजुनूय भरती जालना. सो हांगा मातशें गरयता आनी पळयता जें आसा जाल्यार हांगसर कोण रे तो गोबरो न्हू बारीक. सो बारीकसो एक गोबरो लागलो आसा हांगसर आनी आतांच आमी जेवन येयल्ले आनी एक 15 मिनट जाली आसतली. लागीं हांगसर मेळटालें तें आतां कांय ना बट तेन्ना पयलीं कास्ट म्हळ्यार पयल्यान कास्ट केलें पळय पयसो तेन्ना आमकां लागलो आसा. सो हेका हांव काडटा आतां. ओके सो आफ्टर लंच आमगे फर्स्ट कॅच म्हणटा तशें करून त्या तरी आमी आतां आमगे सिस्टम चेंज केले आसा. आमी आसले ते फातराचेर येता वयर फातराचेर आसले आनी आमी आतां हे सायडीच्यान येयल्या बिकॉज आतां भरती जावपा लागली आसा आनी पळोवया ही सायडच्यान आमकां कितें आसता. ही सायडच्यान सकाळसून आमी येयले ना
आणि आता आमी देंवता आनी हांगा सुद्दां पूल आसा पळय हे बेस्ट दिसता सारकें जबरदस्त पूण एवरी पुला भितर एक एक बॉटल आसा दॅट्स नॉट फेअर आनी आमी हे फातराची सगळं आपल्या स्पॉट घेतलो आसा आनी आतां पावला सो हांगा रावतलो हांगा कितें आसा जाल्यार पळोवया नाल्यार जशी जशी भरती जातली तशें सांग नुस्तें येतलें ओके सो आनी एक 2-2.5 वर पळयतलो आमी हांगा आनी मागीर वयतले नाल्यार मागीर पयस कास्टींग बीन करपा जाल्यार थंय रावन करपा मेळटा वार बांद जाल्यार पुरो फक्त ओके सो हांगा मातशें ट्राय करून पळयता आमी कितें मेळटा जाल्यार ते एक हांगसर गोबरो काडलो दाखय जितो आसतो हा भाऊ जितो हा तेका मारला अजून सारको तेका आतां मारता उडी मारता गोबर शेतान काडला आनी सत्यमान आतां बरो सायजीचो ते मोठेले बाबा हो बारीक हा मोठ्याच्यान काडपाचो मोठे काडीक तर हांगसर सद्या सनसेट जावपा येयलो आसा तूं फाटल्यान पळोवपाक शकता अजून टायम आसा अजून म्हाका दिसता एक अर्द वर 45 मिनटां जाय आसतली आनी ते सत्यमान सुशांत हांगा आसा सत्यम थंय बसले आसा हांगा एरोड लावन दवरले आसा पळय तुमी पळोवपाक शकता बायट एक बरो मेळ्ळो म्हाका पावरफूल बट मेन म्हळ्यार जालें कितें हांव सुंगटां हाडपाक थंय गेल्लो आनी सगळो हांगा रोड मागीर हाल्लो सारको आनी आतां मोबायल घेवन येयल्लो आसा पळोवया मेळटा जाल्यार हांगा ओके सो आनी आतां पळोवपाक शकता हांगसर न्हू सारकी हें जालें आसा भरती जावपा येयलो आसा पळय हांगसर उदक सारकें अशें वचपा हें उदक वयर पावचे पयलीं म्हाका त्या वचपा जाय बिकॉज चड उदक जाता मागीर म्हाका बेजार जाता दिश्टी पडना सारकी पोना कितें आसता स्लीप जाल्यार मागीर चड बेजार आमी रिस्क तशें घेतना हांगसर फातरां मातशें डेंजर जाता सो हेजें एक मातशें पळोवपा जाय आनी मागीर भरती जाता तेन्ना ते फातर बी सगळे आसा पळय ते सगळे बुडटले हे बी सगळे हेजें उदक मारता वयर ओके आनी कावळो आमी नुस्तें पळोवपा येता ओ देखो कौवा इधर ओके सो पळोवया लक आसा जाल्यार बिकॉज टायम जाल्लो आसा आतां सगळें पॅकअप केलें आसा आनी आमी वयता आनी आमगे सगळो वेस्ट बी आसलो सगळो हांगसर निवळ केलो आसा सो हांगसर वेस्ट तसो कांय नासलो आमी एकूच पिशवी आसा आमी घेतला नुस्त्याची ओके सो आतां आमी हांगसून घर वयतले आनी घरा कडेन वचून पळोवया आतां आमी प्लॅन आहा आमगे जेवण करपाचो नाजाल्यार सिस्टमॅटीक कितें करपा तें करया ओके सो आनी सन बीन पळोवया तुमी सनसेट जाल्लो आसा ऑलरेडी आनी घरा कडेन पावता म्हळ्यार आमकां आनीक वर जाय तें ओके सो आतां आमी हांगसून भायर सरता आनी पळोवया म्हाज्या फाटल्यान सगळो सीन कसो आतां आमी येयले सकाळचे आनी म्हळ्यार दनपारचे पयलीं पावलेले आनी आतां आमी हांगसून वयता घरा कडेन ओके तर फायनली आमी घर पावले आसा घर पावले म्हणल्यार जालें कितें आमी घर पावले 1 वर जालें आनी हांव आतांच येयला न्हावलो बीन फ्रेश जालो आनी आतांच येयला आमी रितुके डायरेक्ट सो हांगसर आमी बारीकशी पार्टी करतले आनी तुमकां दाखयता हय पळय हांगसर बसले आसा हो पळय येयला म्हणपा लागलो आनी पावलो आसा हांगा सत्यमी तसोच भितर मॅच चालू आसा ओके सो आतां आमी जेवतले म्हणल्यार चालू आसा सगळें करप ओके सो आनी दीस बरो गेलो सारको आयज तकली घुसोना मागीर म्हणल्यार लास्ट टायम तानशे केल्ले तेन्ना सामकी तकली जड जावपा लागली म्हळ्यार ते सायडीन केलें तेन्ना बिकॉज अशें उदकाचो खूब प्रॉब्लम जालो आमकां उदक व्हरना आसलें मागीर ते बेजार जालो आनी आयज आमी शॉप सगळं अवेलेबल आसली सो उदक सगळें सिस्टमॅटीक जालें ओके सो तुमकां दाखयता मागीर आमी थंय किचनात चालू आसा काम करप ओके सो सत्यम थंय गेलो फ्राय करपाक आनी तुमकां मेळटा व्हिडियो फूल पळया सामको आनी तुमी लायक करा चॅनलाचेर सबस्क्रायब करा आनी कमेंट बी करून सांगा म्हाका कितें वयर सकयल जाता जाल्यार ओके सो मेळटा रोखडो सद्या तरी आतां आमी जेवपाचें आनी हांगसर तुमी पळोवपाक शकता आमी सगळे हांगसर बसले आसा तशीच IPL मॅच बीन पळयता मुंबय वर्सीस KKR सो तुमी पळया हांगसर रितू बसल्या सत्यम बसलो आहा आनी आमची रायस प्लेट सारकी तयार सुशांत बसलो आसा ओके आतां आमी जेवतले आनी तुमकां सांगता आमी जेवन कशें सत्या रितू घेवन बसला प्रेडिएटर बोलात रे गोड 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 ती तर आतां आमी जेवतले ओके तुमकां मेळटा मागीर सद्या आमचें जेवण जाल्लें आसा हांगसर आनी पोट सामकें चड भरलें ओके सो सत्यम अजून जेवता बोल रे आतां जाल्लें गे जेवण आनी नुस्तें बरें जालें आनी रितू कितें सांगता नुस्तें बरें जालें पाव टेस्टी टेस्टी आनी एका ए किटी आयक किटी जेवला तेका मागीर बरोवपाचें तूं करता तेका रे आनी तर हांगाच व्हिडिओ काबार करता तुमी व्हिडिओ लायक करा सबस्क्रायब करात आनी तशेंच कमेंट करून सांगा म्हाका कितें चिंता जाल्यार ओके सो तुमकां मेळटा हांव नेक्स्ट व्हिडिओचेर अशेंच करून बाय बाय